2, 1. 22 ऑक्टोबर दनपारां एक वायट गजाल घडून आयिल्ली आमच्या नावेली कॉन्स्टिट्युन्सीन. ती म्हणल्यार डॉक्टर हेगडे जो आसा कृपाक हेगडे ताज्या क्लिनिका मुखार ह्या लुसिया आंटी लुसिया हू वॉज अ टीचर ऑफ रोजरी हाय स्कूल तेजो नेव्ह्यू एडबर्ग पेरेरा म्हणटा तो हाजो पूत वियोला आंटीचो पूत आनी हेजो फियान्से वालांकाचो फियान्से ताका तो बरो आपल्या शिपार काम करपी भुरगो तो बोटीचेर पिएनो असल्या बोटीचेर काम करपी भुरगो 3-3.5 लाख म्हयन्याक भोंवपाचो भुरगो. पूण आतां हालीं तो आयिल्लो आनी बेकार आसा म्हूण आंटीन सांगलें टिचरीन तेज्या मावशेन सांगलें माशेनान सांगलें म्हगेलें शॉप आसा न्ही तें मातशें तुमी चलयाय इट वील ओपन ज्यूस सेंटर आनी कितें स्टेशनरी. सो वालांका बाय तेगे फियान्सी आनी एडबर्ग पेरेरा दोगांय ते चलयतालीं. समथींग हॅपन डेट डे एंड ही वेंट आउट एंड हॅड अ कपल ऑफ ड्रिंक्स. वी आर नॉट सेइंग नो, वी एडमिट ही वॉज अंडर तो इंटॉक्सिकेशनाचेर आशिल्लो, तो पिल्लो आनी तो येवन हेजे कडेन कितें तरी आर्ग्युमेंट करतालो. आर्ग्युमेंट करता म्हणून हे ताका समजायताले पूण मातशें आर्ग्युमेंट भायर गेले आनी खंय तरी खंय भायर शॉपाच्या भायर कोणाची तरी गाडी आसलोली. ते यू नो वेन अ पर्सन इज इंटॉक्सिकेशन जाल्यार सोरपित्री मनशाची तकली चलना ते सगळें खबर आहा तो केशको आसत तो. सो त्या बाराचे वयल्यान गाडयेचे अशें करून 2 फावटी मारले. म्हळ्यार कितें सांगतोच ना तेन्ना हूंय कोणाक तरी दुसऱ्या शॉपाचेर कोण तरी येयल्ले भुरगे तेगे मागीर ते बरें दिसूना म्हणून तेणी मडगांव टावन पुलिसाक फोन मारलो. मडगांव टावन पुलीस आयले ते मागीर वालांका सांगताले शी इज अ विटनस टू इट. पुलिसान कोणें 2 थापटायले आमकां प्रॉब्लम ना, तुमी थापटाया तो पांयार मायाक आमकां प्रॉब्लम ना. तेका धरले खंय आनी व्हेले खंय मडगांव टावन पुलिसान. आतां मडगांव टावन पुलिसान कितें जालें तेका व्हेल्यान तो चड पिल्लो आसा ताजो बॅलन्स ना. वी अंडरस्टँड ओके ताच्या पांयाक खंय बेडयो घातल्यो चेन बांदतात पळय चेन घातली बेडयो घातल्यो चेन घातली आनी ताका खंय बसयलो. तो आयकना जालो पोत्तो उठपाल्लो. देव वॉज अ उपाय अरे कायदो कोणाक हातीन घेवपाक अलावड ना. तो पुलीस जावं आनी तो जज जावं वा तो मिनिस्टर जावं सीएम जावं nobody has the right to take law in its own hands. You are a law abiding to law. एक ऑफिसर एक PSI कितें केलें ताका खंय आंटी आसलोली सगळी गेल्ली माय गेल्ली न्ही तूं गेल्ली पुलीस स्टेशनाक ती सांगतात की समथींग हॅपन्ड आनी खंय कोणाचो फोन येयलो म्हणून आंटी भायर गेली ते आमकां सांगपाचें ना. कोणा कडेन ती उलयताली आपले फॅमिली कडेन तेन्ना खंय PSI वता खंय आनी ताका खंय कितें तरी हार्ड ऑब्जेक्ट घेवन ताचे तकलेर मारले मागीर ही स्टार्टेड ब्लिडींग फोटो दाखयतो. He started bleeding very badly. Edward Bach started bleeding and total 28th October I get a call from Lucia. Lucia tells me she starts crying directly. I said like what happened? ना तेका आता ऑपरेशनाक व्हरपाचें हात काडला आपणाक 1 वरां भितर यो म्हूण. I said you give me some 40 minutes I am reaching the GMC. 120 वॉर्डान आपले ट्रॉमॅटिक वॉर्डान हा तो ट्रॉमा वॉर्डान आनी आतां कितें म्हणल्यार डॉक्टर शिवम तेजेर ऑपरेशन करता न्यूरोलॉजिस्ट. The neurologist tells the family straight that we can't help it. Is it serious? Yes, it is very serious. Now we'll see because the brain it seems the man laglolo has started bleeding. The brain is bleeding and it seems doctor said we can't assure you all. You all only have to pray to God. We'll leave it to God now. And directly I have told it seems that we might put insert a pipe from here or here. And if not, there may be chances of half body paralyzed. So now tell me what happens. What was his fault? His fault was yes. That he had couple of drinks and he was मस्ती कोत्तालो म्हणजे सेक्शन लायात तेका ड्रंकर्ड आनी कितें डॅमेज टू दीस दॅट आनी तुमी तेका एक सेलान घालचो आसलो तो निवडोता आसलो तेका सेक्शन लागता तेका जेल लागता ती कुच आसली. हांव मागता गोंया पुलिसां कडेन प्लीज यू ऑल हॅव नो रायट टू टेक लॉ इन युअर हँड्स. नाव वॉट हू इज गोना गिव दीस आंटी सम बॅक हू इज गोना गिव एकलो एक पूत तो जोडटालो ताजो फ्युचर कितें आतां त्या फियान्सेचो मायचो फ्युचर कितें आतां तो पॅरलायज जावन बॅडीर पडल्यार आंटी म्हणटा कितें. And the worst part is that it seems yesterday it seems somebody came to her it seems to compromise and compromise करून गेला सांगता की आपण 3 लाख दिता. 3 लाख cannot get Edberg's life back. Just pray that he is safe and he comes back. I'm scared now that the brain is damaged and it's bleeding. What will happen? पुलिस भावांक नी सांगपा सोदता पुलिस भयणांक सांगपा सोदता तुमी आमचे रक्षक you all are protectors. Don't take law in hands. See now tomorrow something goes wrong with this boy. आनी कोणाक जाय रे ते कित्याक घेवन बसता रे तुमी लायफ बोर्डचे शिराप. हांव म्हणटा की ट्रान्सपरन्सी जावपाक जाय हितून. आय नो दॅट ही इज बीन सस्पेंडेड. इनफॅक्ट आय नो दॅट PSI सो वेल. इनफॅक्ट यू सो रिस्पेक्टफूल म्हाका कितलो बरो रिस्पेक्ट करतालो सदांच थंड आसतालो. आय डोंट नो वॉट हॅपन एंड वाय ही लॉस्ट हिज स्कूल बट सी वन सिली मिस्टेक वॉट हॅज हॅपन बिकॉज आय थॉट इट वॉज अ मायनर इंजुरी. But today when doctors and the operation is taking place,
आयज म्हज्याय काडीच खंय तरी धबधब पाल्लो आनी ती माय पयलीं उलयली सर तुका कितें सांगपा जाय सांग व्हडल्यान आमचे मुगे चेड्या ती पयलीं तितूंक बसयलो आमी तिंका येता आमकां कितें खबर ना आहली हांव आनी मुगे भयण तिंका तरी आमकां लग्न उडयलें पयस उडयलें आनी ते कार हें करून वर्सान बंद करून ते घेवन गेले तेका पुलीस जिपेन आनी तिंगा तरी कितें केलें तें आमी नाका ते बेडी घायलाय तेणी आनी हांवें तांकां सांगलें बेडी कित्याक घायलाय तो एकोदा पिलो आहा माहिती म्हणपा लागले तो गाडी मारता हांवें सांगलें गाडी मारता तो तोंड जातलो हें जातलो निवडतलो तुमकां फाटी मारतलो ते कोण आहा तो कितें करता आनी मागीर आमी अशें करून उलयताय थिंगा हांवें तो पुलीस उठवला घायला आनी तेच फुडें न्हू दोन ऑफिसर येयल्ले थिंगा त्या ऑफिसरान तांकां विचारलें अरे तुम खंयचे भुरगे हिंगा हाडले ह्या भुरगे आमी सारको ओडटाय न्हू कोणाक तुम दोन हाडटाय काय म्हूण आनी मागीर मुगे चेड्यान सांगिल्लें चल मरे सर ह्या सर आपल्या वळखताय न्हू आनी मागीर आमी थिंगा आहली आनी मुगे प्रेशर चोडो आहलो म्हाका हेल्था वयलो मुगे भुरग्यांक सकाळीं आनी मागीर ते सिस्टरीन सांगलें बाबा तुगे घार व्हर मामी घार व्हर तेका मातसो रेस्ट घेयली म्हूण तो म्हाका पावयन गेलो मागीर तेच्या फाटल्यान हें आनी मागीर ते ऑफिसर थिंगा आहले मागीर तो आमकां उलयता तो पुलीस उठवला आनी थिंगां गेला आनी ताणें कितें केलें तें आमी कितें मारलें तेचेर केसो आवाज येयलो सगळें सायलन्स जालें म्हूण आमी धांयली चोवपा आमकां लोकन उडयली मुगे भयणी लोकन उडयली तुमी बोगलेकूय नाकाय म्हूण आनी म्हाका अशें करून दोताय तुगे प्रेशर सारक ना तूं चेड्या बोले वचना आनी मानी रोगो तुका हांव सारकें चोवपा जायना आतां म्हाका थंय दोनी सोडे म्हाका मुगे भुरगें हाडल्या म्हाका धाडले मुगे भयण धांयली तेंगे हाडल्यान जीपे हाडल्यान धांयली आनी तांकां सांगलें आपल्या माथ्या पूण भितर गियाय तुमकां बरें तांकां सकाळ उडयलें तेणी लोकन उडयलें मागीर तशें फायनली आनी मागीर कोणाचें हेल्प ना जालें हिंग देखून पावोवपाक तेगे हितून गान घेवन गेलें हांव हें करूंक जायना जाल्यार मुगे भुरग्यांक खूंय वयलो पुरो डॉक्टरान हें वालांकान म्हाका फोन केलो हांव घार पावलोलें मुगे ड्रेस चेंज करून येतो म्हूण ताणें म्हाका फोन केलो आनी आंटी बेगीन यो 10 मिनटां भितर पाव म्हूण हांवें 10 मिनटां भितर मुका पावपाक जायना ती बीन तेगे एटलिस्ट 40 to 45 minutes हांवें म्हणलें कितें वॉट इज द रिजन तें म्हणपाक लागलें तेगे एमर्जन्सी केस आहा ती एमर्जन्सी केस म्हळ्यार तेगे इंटरनल ब्लिडींग जावपा लागल म्हूण तेगे ब्रेनीन स्वेलिंग येवपा लागलें आनी इट इज ऑन द लेफ्ट हँड सायड मागीर हांवें बेगीन येयलें मॅडमी हांवें फोन केलो द केस इज सिरियस म्हूण मॅडम म्हणपाक लागलें आपूण येत म्हूण मागीर हांवें डॉक्टरा कडेन विचारलें डॉक्टर तेगेली केस सिरियस काय मागीर येस ऑफकोर्स म्हणपाक लागलो इट इज व्हेरी सिरियस बट वी आर डुईंग आवर बेस्ट डोंट वरी म्हूण काय विचारलें आफ्टर द ऑपरेशन वॉट वील बी द इफेक्ट ऑफ दॅट तो म्हणपाक लागलो आफ्टर द ऑपरेशन आमी तेगे नाका वाट घातली ही वील बी केप्ट ऑन द वेंटिलेटर सो इफ ही इज रिस्पॉन्डिंग वेल वी वील शिफ्ट हिम टू द ward otherwise we will keep him in the ICU मागीर म्हणपाक लागलो there is a possibility म्हणपाक it is his brain is damaged on the left hand side which is very important so it can happen that his left hand side once left hand side can be paralyzed the matter is so serious we cannot digest this so I pray that the operation goes well. I'm just asking the Home Minister, that is Pramod Sawant. Pramod Sawant, आयज मरे कितें जालें सांगा क्रिमिडोर आसा पळय आनी व्हडले क्रिमिडोर आसा आनी क्रिमिनल्स आसा तांकां मरे सेफ हँड मेळटा तांकां रोखडे बेल मेळटा तांकां VIP ट्रिटमेंट मेळटा आतां ह्या भुरग्याक हांव ना म्हणना मे बी ही वॉज अ नॉटी बॉय or you can say okay he was under intoxication or you can say anything now the Valanka is telling his fiancé उलोवपा स्ट्रेंथ दिकून ना म्हणटा काबार म्हणटा and we were not arguing म्हणटा I was telling him बाबा कोणाका कोण पिना कोणाक वयर सकयल जायना but that was not the way taking law in hand सेम मातशें हितून पळयचें आनी हांव मागतां की I think the PSI who is involved in this though he is suspended now he has to bear all this now all the cost of his medication all treatment तेणे करपाक जाय
फर्दर इन्क्वायरी जातली. पूण आयज सद्या हांव इतलेंच मागता की आय होप some miracle takes place and auntie gets his son back. We don't want anything unto हें जाल्लें नाका कित्याक तिचो तो एकलोच आधार, एकलोच सपोर्ट म्हणून. We want justice for Edberg Pereira. Thank you.